सुदीप हे दिसांनी म्हादईचो आवाजूच ना आणि तुजोय आवाज तेजो दिश्टी पडना कित्याक म्हणून सो आता आमी आवाज हेच्या आदी उठयल्लो त्या प्रमाणे आमचे जे कितें म्हणणें आसा आनी आमकां जे कितें इन्फॉर्मेशन आमचे कडेन आसा त्या प्रमाणे हांवें सुप्रीम कोर्टान जी SLP आहा गोवा सरकारान जो एवॉर्ड जालो 2018 ताका विरोध करतना स्पेशली पेटिशन फायल केला तितून आमी इंटरवेन्शन फायल केला। आता इंटरवेनराक तितली बेज ना कोर्टान ही हियरिंग अर्जंट मागपाक। आता गोवा सरकारान SLP फायल केल्या विरोध करतना 2018च्या एवॉर्डाक तेन्ना गोवा सरकारान गोवा सरकारच्या वकिलान सुप्रीम कोर्टान ती मॅटर मेन्शन करपाक जाय किंवा 2 राज्यां भितर उदकाचेर डिस्प्यूट आसा आनी हे डिस्प्यूट जाता तितले बेगीन काबार जावंक जाय कित्याक 2018 जो एवॉर्ड जाला तो आमकां मान्य ना। पूण दुर्दैवान हे सरकार जे आहा प्रमोद सावंताचे ते फूल ह्या विशयाचेर कन्फ्यूज आसा काय मुद्दम करता ही म्हाका खबर ना। कारण कितें आसा की एका वाटेन SLP फायल करता 2018चो एवॉर्ड आमकां मान्य ना आनी एका वाटेन जे एवॉर्डान सगळ्यो गोश्टी दिल्या त्यो तेचेर हे काम करता म्हणजे तेचेर कार्यवाही करता। आता प्रवाह तेंच्यांनी ते दिसा कॉन्स्टिट्यूट केलो आनी त्या प्रमाणे आता तेचेर खर्चय चालू आहा। प्रवाहाच्यो मिटिंगो गोंयानूय जाता आता खंय ते दिसा पयल्यान मुंबय मिटींग दवरल्या। अशा तरेन सगळ्या गोश्टींचेर उदळपट्टी चालू आहा। 101 नंबराचेर पेटिशन लागता आनी गोंय सरकार 7-7, 8-8 वकील थंय उबे करता। कित्याक करता हें म्हाका खबर ना। म्हणटकूच आतां कितें आसा गोंय सरकारान जर सिरियसली आसा म्हादईच्या विशयाचेर आयज पळय वतात थंय गोंयान कित्याक आतां आमचो वताचो उन्हाळो स्टार्ट जाता आनी उदकाची टंचाई खंय तरी आतां भासोंक लागल्या गोंयकारांक। खंय तरी सिरियसली म्हादईच्या विशयाचेर सरकारान तेचेर अभ्यास करून खंय तरी म्हाका दिसता की जाता तितले बेगीन ते हियरिंग मागोवंक जाय आनी ऑलरेडी जे कर्नाटकान बेकायदेशीरपणान जे उदीक वळयलां तेचेर खंय तरी ते उदीक परत हाडपाक हांगासर पावलां उखलपाक जाय। जाल्यार गोवा सरकार हे कित्याक मागून कित्याक घेना ते आपली हियरिंग जावची म्हणून अशें आतां तेच न्हू इच्छा शक्ती जाय न्हू। WRD मिनिस्टर पळय आसा ह्या WRD मिनिस्टरान ते आतां तो डेली तेजे स्टेटमेंट आसता की हांगासर आमी बंदारो घालता थंय बंदारो घालता थंय हे करता थंय ते करता अमके कोटी खर्च करता। शेवटी तुजे कडेन जर उदीकूच ना जाल्यार बंदारे आनी हे ते खंयच्यान घालतलो आनी तेजो कितें फायदो आहा। ताका लागून खंय तरी हेंच्यांनी सिरियसली तेचेर विचार करपाक जावो। आनी कारण कितें आहा जो चीफ पळय आहा बदामी पळय हेंचें काम तें हेंची ड्युटी ती। आयज आतां कितें आहा त्या बदामीन जे म्हादई सेल जे आसले मडगांव तेंचें काम थंयचें बंद करून आयज तेंच्यांनी हांगासर आपल्या मेन ऑफिस जे आहा पर्वरी सगळो कारबार जो आहा तो हांगासर आपल्या हातीन हाडला। म्हणटकूच हेंच्यांनी गायड करूंक जाय सरकाराक की बाबा जाता तितले बेगीन। हांवें हेच्या पयलीं आरोप केल्लो की हो बदामी पळय आहा हो मूळ कर्नाटकाचो। ह्या मनशान एक दीस म्हादईच्या विशयाचेर एक भेट दिवंक ना हांगासर वचून। आमचे कणकुंबी जे पळय सगळी भानगडी जाल्यो एक दीस भेट दिवंक ना। पूण दुर्दैवान ते विर्डी जे एक महाराष्ट्राचें प्रकरण जालें फाटल्या दिसांनी थंयसर वो धांवन वयता। म्हणटकूच हेचेर कळटा की हांकां कितले गोंया बद्दल प्रेम आहा आनी गोंय सरकार ताका एक्सटेन्शनां दिता आनी ह्या लोकांक पसून दवरल्या। कारण कितें आहा मुख्यमंत्र्याक आनी WRD मिनिस्टराक हेंचे कडसून योग्य तरेन कितें मेळपाक जाय तें मेळटा म्हणून हांकां ह्या पदांचेर बसून दवरल्या। 60 वर्सां जालीं तरी घटनेची पायमल्ली करून आनी एका वाटेन म्हणटा सरकार आमी घटना राखपाक जाय भोंवता अवेरनेस करता कॉन्स्टिट्यूशन रिस्पेक्ट करपाक जाय हेचेर तेचेर हे फक्त कितें आहा ह्यो सगळ्यो गोश्टी तोंडी उलोवपाच्यो पूण मूळ हांकां घटनेचेंय प्रेम ना आनी मूळ हांकां म्हादईचेंय प्रेम ना हें खंय तरी दिसून येता। फाटल्या दिसांनी हांवें एक प्रश्न विचारिल्लो WRD मिनिस्टराक की वॉटर हार्वेस्टिंगाचेर कितें करता म्हणून आनी तेजेर तेणी सारकें उत्तर कांय दिवना पण बजेट कितले तरी कोटीचो धरला म्हणटालो तो। ना तेंच न्हू सांगलें हांवें। आयज कितें आसा हे WRD मिनिस्टर जावं किंवा मुख्यमंत्री गोंय राज्याचो हेंचे कडेन प्रॉपर प्लॅनिंगूच ना। आतां आमी पळयता हांगासर आमचे केरी डॅम जे आहा अंजुने डॅम आतां आमी बेळगांव बी वयताना पळयता की उदीक सुकात येता गाळ वयरसून पळय उदकांच्यान सगळो पळय थंयसर साचता तो आतां एक तांकां संदी आसता की थोडो गाळ थंयच्यान तो काडप तितलें उदीक चडान चड थंयसर स्टोर जातलें पावसान कितली खोलाय जाता पळय तितली म्हणून ती पावलां उखल्ली वचना। फाटीं मनोहर पर्रीकर तसोच सांगतालो सळावले डॅमाचेर सगळी वयरसून मायनिंगेची माती सगळी
खडी सगळी व्हांवून येता साळावले डॅमान. पूण जेन्ना उदीक पळय सुकता तेन्ना गाळ उसपाल्लो कितलींच वर्सां जालीं, किंवा उदीक बाबा स्टोर कशें चडान चड आमी तूं सांगलेल्या प्रमाणे हार्वेस्टिंग करपाक खंय चान्सीस आसा कितें हेचेर स्टडीच काय ना. म्हणजे कितें आसा, बरे बरे जे इंजिनियर पळय काम करपी पळय ह्या डिपार्टमेंटान पळय हेंकां चेपून दवरल्या, आनी जे आमचे आपले पळय पोट भरता, जे आपल्याक पळय योग्य तरेन जोडून दिता, म्हणजे कशें आमच्या बसींचेर कशें कंडक्टर बी कितें पळय बरो रिपोर्ट हाडून दिता पळय, तांकां बी आमी मातशें ते कितें चुकी जाल्यो जाल्यार त्यो नजर अंदाज करून तांकां दवरता गाडयांचेर, कारण ते कितें बऱ्या पैकी जोडून हाडून दिता पात्रांव. तशे तरेन हें जालें हांगासर. हे थोडे ऑफिसर पळय आहा बदामी सारकिले, हे बऱ्या पैकी तेंची पोटां भरता राजकारण्यांची. ताका लागून हांकां एक्सटेन्शना कॉन्स्टिट्युशनाचे 14-16 आर्टिकल जे हे वायोलेशन करून तांकां पदांचेर बसोवन दवरता. देव बरें करूं.